एक डायबिटीज म्हटल्यार आजकाल कॉमन प्रॉब्लेम जाल्ले आसा म्हणजे सगळ्यांक कोण एवरी थर्ड पर्सन कुशीक बसलेल्या मनशाक दिसता जे डायबिटीज कितें तो आपलो पांय दाखयता कोणाक तोंडी तारे परतून परतून तोंडी जाता परतून परतून मुतोंक जाता अशें करून सगळ्या लोकांक कितें ना कितें दुयेंस आसताच आसता म्हळ्यार एवरीबडी वॉन्ट्स टू डिनाय बाबा आमच्या घरान कोणाकूच डायबिटीज नासली म्हाका कित्याक जातली हांव सारको बरो आहा म्हाका बेश्टी भूक मात लागता चड आनी आतां खायन जोडटा तें खायना जाल्यार कोणाक तें अशें म्हणून आमी खायत उरता म्हळ्यार एकूच हांव तुमकां सांगूंक सोदतां सगळ्या परस दुस्मान मनशाचो तें जेवण जेवता आसतना तुमी सांबाळून तुमकां जाय तितलेंच जेवपाचें आनी 4 बोटां उपाशी रावपाक जाय समज तुमचें पोट भरलेलें जालें जाल्यार तुमकां दुयेंस लागू जालें हें सजमोवपाचें हें की बाबा हें तुका भूक लागना तुका हें दुयेंसाचें येत लागला सो तेन्ना सगळ्यांनी एक मनान दवरपाचें की आपूण जेयतली म्हणल्यार थोडें सांडटली आनी तेन्नाच तुमकां बरें जिबीत फावो जातलें दुसरें म्हणजे हांव तुमकां सांगूंक सोदतां की जेयता आसतना फास्ट जेवप ना जेवपाक आसतना तुमी कितें करपाचें एक उणउणीत उदक पिवपाचें पयलें एक ग्लास भर जे आमचे जाणटे करताले अरे बाबा हात पांय धुलेतले बाजारान गेल्लो हात पांय धुले वयर इल्लें उदक पी बस पयलीं आनी मागीर जेवपाक वचपाचें आतां कितें जाता आमचें मागीर हांव भायर खावन येयलां हिंगा चिकन मटन कितें आसा तुजें कितें आहा तोवलेलें नाका न्हिदलो हांव हितून कितें जाता न्हिदतकूच सगळें मेटाबॉलिझम स्लो जाता तूं जर पावला तो अर्द्यार पावला चलो ना जाल्यार तुजें मेटाबॉलिझम स्लो जालें आनी तितून तुजें शुगर वाडत रावता एक्सरसाइज लेस जाता जिरवण तुजी थोडी जाता आनी जे आमी प्री डायबेटीक म्हणटा म्हणजे कितें जेयल्या नंतरच म्हाजी 200 जाता नाजाल्यार म्हाजे 90 आसता सकाळचे म्हाका डायबेटीस ना म्हळ्यार चडसो वगत आमी कशें उरता जेवल्या नंतर उरता सो युअर 200 इज कॉन्स्टंट फॉर मेनी डेज सो यू आर डायबेटीक अदरवायज ऑल्सो सो तुमी कितें काळजी घेवंक जाय की बाबा जेवण जालें रेस्ट घेतलो एक मातशें चललें तितून तुजें डायबेटीस मातशें स्लो जाता सिंपल थिंग लायक इन एल्डरली पर्सन आतां म्हाजो मामा बसला हिंगा तो म्हणटा म्हाका सायटिका जाल्या चलपाक जायना कितें करतलो कितें करपाचें 5 किलाचे डंबेल घेवपाचे एक्सरसाइज करपाक डंबेल मेळटा जाणा बसलेले कोणा खंय करीत रावा 20 फावटी ह्या हातीक 20 फावटी ह्या हातीक जालें हे मसल जे एक्सरसाइज करता तितून तुजो ग्लुकोज देंवता आनी तितून तुजी डायबिटीस कंट्रोलान उरता तूं समज 2 टॅबलेटी घेता एकाचेर पावता आनी एक घेता जाल्यार अर्द्याचेर पावता म्हळ्यार कांयच करुनासतना रावलो 2 आसा ते 4 जाता आतां हे सगळें समज तुका दुयेंस जालें डायबिटीस जालें तुका आनी उपाय ना कित्याक नशिबान आहा तें कोणाक चुकना तुका म्हाका सगळ्यांक सेम एवरीबडी इज सेम ओन्ली डिफरन्स बिटवीन यू एंड मी आय सी दोज पीपल हू आर सफरिंग एंड यू आर द पार्ट ऑफ माय ओपीडी आय मस्ट बी थँकफूल टू यू म्हणजे तुम्ही बाबा येता म्हणून माझी ओपीडी चलता म्हळ्यार कितें आहा हितून बरें जावपाचें कारण ना बरें जावपाचें कारण कोणा कडेन ना तुमचे कडेन आसा सो मोस्ट इम्पॉर्टंट इज एक्सरसाइज फॉर एवरीबडी मोस्ट इम्पॉर्टंट फॉर यू इज प्रेयर्स 5 minutes 10 minutes in a day please pray for giving you good mind pray for you to understand what God has given you pray to understand like how lucky we are to see this world there are many people who have problems we are lucky we have less problems if you still don't think like this you can never be happy in life हांव तुमकां कितें म्हणूंक सोदतां की बाबा तुमी आतां आयचो दीस मेळ्ळो सकाळीं उठलो बाबा देवाक आर्गां दिवपाची बाबा आयचो दीस तुवें म्हाका बरे भाशेन दाखयलो सगळे म्हाजे कुशीक बसले ते हॅप्पी आसा आनी कितें जाय आनी आमकां कांय नाका 4 उतरां कोणा कडेन उलयल्या शेजाऱ्या कडेन आगो नुस्तें हाडलें कितें हाडलें बरें आहा भायर कोण आहा तेंची खबर घेतली रावली इम्पॉर्टंट इज अगेन डायट डोंट कीप ऑन इटिंग घरा समज कोणें खाल्लें पिकणां खाल्लीं चिकी खाल्ली कॉमन आमचे प्रॉब्लेम but these all adds to your diet and तुझे पोट भरलेलें आसता विकरान सुमार तूं परतून जेयता सो तितून तुजें डायजेशन स्लो आनी इनटेक इज मोर यू आर प्रोन टू बिकम डायबेटीक सो देर इज नो फूल प्रूफ म्हणजे कितें तूं हें जालें म्हणून तुका डायबेटीस जावचें ना अशेंय ना आनी जालें म्हणून तुका कॉम्प्लिकेशन जातलें अशेंय ना exercise prayers and your daily habit determine many things in your life to be happy in life and to be healthy in life your mindset is very important